म्हाका कोणाचेरूय पर्सनल आरोप करपाचे ना. आमी सत्य घेवन लोकां मदीं आयल्या आनी आमी जे सत्य घेवन लोकां मदीं आयल्या पळय न्ही ते लोकां पर्यंत यशस्वी रित्या पावोवपाचें काम तुमी सगळ्यांनी केलां म्हणून तुमकां सगळ्यांक पक्षाचे वतीन धन्यवाद. फाटल्या दिसांनी 4-5 प्रेस कॉन्फरन्सीस जाल्यो. तातूंत काल एक प्रेस कॉन्फरन्स जाली त्या बद्दल म्हाका थोडें उलोवपाचें आसा. काल भाजपाच्या अध्यक्षांचें एक प्रेस कॉन्फरन्स आनी त्या प्रेस कॉन्फरन्साक कोणे तरी रिपोर्टरान ताका विचारलें की वेलिंगकर सर म्हणटा की तांची गोवा सुरक्षा मंचाची जी फायट आसा ती काँग्रेसी कडेन तुमचे कडेन न्ही तुमी तिसरे जाग्यार अशें ताका एका प्रेस कॉन्फरन्साक ते प्रेस रिपोर्टरान विचारलें. तर ताणें ताजेर उत्तर दिता आसतना म्हणलें तो अशें म्हणटा जाल्यार तो स्वप्न पळयता आसतलो. ही दनपारची केन्ना प्रेस कॉन्फरन्स जाली ती म्हाका खबर ना. स्वप्न पळयता आसतलो आनी तो मुखार वचून म्हणटा की रातची स्वप्न पडटा ती खरी जातात आनी आपूण केन्ना केन्नाय गाडयेन भोंवता आसतना दनपारचो सुद्दां सकाळचो सुद्दां गाडयेन न्हिदता तेन्नाय आपल्याक थोडी स्वप्न पडटा आनी ती खरी जाता अशें तो म्हणटा. आमी भुरगेपणांतल्यान आयकत आयल्या तुमीय आयकलां आसतलें आमची जाणटेली आजी बी आमकां सांगताली. तांचें म्हणणें कितें स्वप्न म्हणटा तें फांतोडेर पडटा तें खरें जाता. दिसाचो गाडयेन कोण न्हिदता कोणाक स्वप्न पडटा तो रातची जागरणां करतलो आमकां कांय खबर ना. मुखार वचून तो म्हणटा की स्वप्न पळयली म्हणून जायना ती खरी करपाची कापास्ताद आसपाक जाय म्हणटा. आतां तो हे रेफर कोणाक करता वेलिंगकर सराक आनी वेलिंगकर सराच्या कापास्तादी बद्दल तो उलयता म्हणजे ताजेर म्हाका इल्लो खुलासो करचो पडलो. तर कापास्ताद कितें ती कापास्ताद 1994 सर सेगीत दाखोवंक आयला. भाजपाक जेन्ना 3 स्वयंसेवक दिले संघांतल्यान 3 स्वयंसेवक राजकारणाक दिले तांकां निवडून तांकां राजकारणाक भितर हाडून तांकां स्थापीत केले निवडून हाडले आनी सरान तेन्ना सांगिल्लें एक स्वप्न पळयिल्लें की 10 वर्सां भितर भाजपाचें आपूण सरकार हाडून दाखयतलो म्हणून आनी तें स्वप्न सरान खरें करून दाखयलें. ही कापास्ताद न्ही काय आनी हें हाका खबर ना काय. इतलेंच न्ही काँग्रेसीन जेन्ना मस्ती केली करप्शन मस्ती सगळे तरेच्यो मस्त्यो तेन्ना काँग्रेसीक सकयल उडोवपाचें काम ही कापास्ताद सरानूच दाखयली. चळवळ सरानूच उबी केली आनी त्या वेळार काँग्रेसीक उडोवन भाजपाक एकवीस हाडपाची कापास्ताद सराचीच हांची कोणाची न्ही. आनी जेन्ना भाजपान मस्ती केली तेन्ना त्याच भाजपाक 13 सरानूच हाडलो. ही सराची कापास्ताद. आयज पणजेन सर उबी रावल्या सरान स्वप्न पळयिल्लें आसा की पणजे पयलीं जशी आशिल्ली त्या उंचायेचेर पडटी ह्या पणजे काडपाची आनी तें स्वप्न येता तें 23 तारखेक 19 तारखेक इलेक्शन जातलें डिक्लेअर 23 तारखेक जातलें आनी तें स्वप्न जें सरान पळयिल्लें आसा पणजे खातीर तें स्वप्न खरें करून दाखोवपाची कापास्ताद सरा कडेन आसा म्हणूनच सर म्हणटा आपली फायट जी आसा ती त्या काँग्रेसी कडेन आसा. सिद्धार्थ 3रे स्थानार आसा. तो सराची कापास्ताद उलयता म्हणजे म्हाका जाप दिसता कितली मस्ती चल्ली आसतली.
तो मुखार वचून म्हणटा की 23 तारखेक आम्ही 28 जातले म्हणून. 14 आसा 28 म्हणल्यार तो म्हणटा 14 आसा, 4 निवडून येतले, 14 आणि 4 18 जातले, सहयोगी 4 आसा, 2 अपक्ष आसा, तितले 26 जातले आणि 2 परते ते उलयता की काँग्रेसींतल्यान फोडून हाडटले. म्हणजे अशी कितले वेळा हे इलेक्शनां करतले काय आणि कितले सकयले घाणेरडे राजकारण हे करतले काय. काल त्या एका स्टेटमेंटान पणजेकार जागे जाले. थोडे पणजेकार म्हणटाले आसूं रे, पाट पळोव रे, आमी बीजेपीक दीत आयले आनी मतां मारीत आयले आनी ताजे त्या एक स्टेटमेंटान पणजेकार म्हणपाक लागले शी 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 हे घाण करतले मरे. त्या परस हांकां आतां ओवाळून उडयल्ले बरे म्हणून. आनी सिद्धार्थ कदाचित दुसरे स्थानार बी येयत आशिल्लो. हाजे स्टेटमेंटाक लागून 100% तिसरे स्थानार गेलो.